आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तातई अधिक मोगाच्या नो या नव्या वर्त्या आनंदाच्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. कीर्तन 70 आणि 2 वोळ 18. सदैव जाऊं सर्वेस्पर इस्रायल असो देव, तो एकलोसो करता विस्मिता. सदैव जाऊं ताचे महिमेवंत नाव, सदांकाल ताच्या वैभवान बरो सगळो संसार. आमेन आमेन. मोगाच्यानो, या सकाळीच्या आराधनांत वांटेली जातेल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता. सर्वेस्पर आमच्या जिवितांत विस्मिता करता आणि ताची दैवीक सकत आमचेर पाठयता म्हणलें मानून घेवन या आराधनांत आमी भक्तीपणी पात्र घेवया. या आराधना वेळार आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर विशेष तरान मागया. गावन गीत दैवीक गायना बुकान तावन A17 पान संको 28 28. तुजो मोग करता सोमिया. तुझो मोग करता सोमिया, तू करगा दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तू करगा दिता धनिया. तुझो मोग करता, तू करगा दिता. मुझो सोमी मन मानून घेता. तुझो मोग करता, तू करगा दिता. मुझो सोमी मन मानून घेता. मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा. मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता, सर पडून वंदिता. मुझो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता, सर पडून वंदिता. मुझो सोमी मन मानून घेता. मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा. मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया.
हालेलुया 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 तका कुमके कतिर कुमके पसोत बोब मार तुमका कुमोग जायगी जेजूची यार जेजू को तुम बोब मार पेद्रोन बोब मारली आणि म्हणालो सोमिया हांव बुडो नसा बर्तेमेव बोब मारन म्हणालो सोमिया मुजेर काकळूच दाखय हांव एक कुर्डो मनीस म्हाका केवल संसारी वस्तू दिवंक शकता तू म्हाका म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दिवंक शकताय हरये की जेजूच्या नियंत्रणाचेर आसा ताच्या कंट्रोलाचेर आसा मोगाळ भाव भयणीनो आमी ताका आमकांच समर्पण दिवंक जाय ते सर्व नियंत्रण आमच्या जिवितांत हांव तो घेता आनी आमकां हर एका कश्टांत आकांतांत हांव पयस करता त्या धन्य देवाक आमी स्तुती करया ताजी महिमा गावया स्तुती महिमा आमी केदळा गायता तेदळ आमचें मन आमचें काळीज नितळ जाता तुझी स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा दिता धनिया तुझी स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा दिता धनिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मोजो सोमी मन मानून घेता तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मोजो सोमी मन मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा बोलो मार मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा उलो मार काळजांत उलो मार तो सोमी जेजू ख्रिस्त तुका आनी म्हाका पळोवन आसा हालेलुया हालेलुया बाबा भयणीनो कितलेशे फावटी आमी सांगिल्लें आसा आमी नियंत्रणांत भायर आसा सुकोन गेल्या देव अरियेकी आमच्या जिविताचे नियंत्रण दवरता आमी संवसारी दिश्टीन जियेता आसतना आमकां नियंत्रण सुकोन गेल्ल्या पर्यंत बगता ना मोगाळ भाव भयणीनो तो जेजू आमच्यो सर्व संगती नियंत्रणाचेर दवरता अरियेक आमच्या जिविताची परिस्थितीचेर तो नदर घालता निराशी जाय नाका भिये नाका खंयच्याय रितीनी थरथर नाका तोच जेजू तुका आनी म्हाका पळयते आसा तो सोण्ण घालिना चिंती नाका ताणें म्हाका सोण्ण घाला म्हणून तो देव तुजे सांगाता पैण करते आसा तुवें ताका आपयल्ल्या वेळार तुज्या कुमके पासत तो खंडीत जावन येता बोब मारल्या वेळार तुका तो कुमक करूंक खंडीत जावन लागीं येता म्हाका जेजू एकलोच हर एका संगतीन हर एका कश्टांत हर एका संकश्टांत तो म्हाका पयस करता तसलो भिये नाका खंयच्याय रितीनी ताजे तावन पयस वचनाका तो आमकां हर एका रितीनी हर एका वेळार आमी सांगिल्लें हर एक आमकां वदाकसून दिता हर एका दिसा म्हणल्या परी तुका तो चलयता भिये नाका म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा तूं म्हाका राख तूं म्हाका सांबाळ हांव बुडोन आसा कश्टान आसा उणेपणान आसा समाधान ना म्हाका दादोच काय ना म्हणलें बर्तेमेवसो थाळो तुवें आयकलोय पेद्रोसो थाळो तुवें आयकलोय आयक म्हजो थाळो सोमिया कुटुंबांत संतोष ना दादोस काय ना
सबार कंत बेजाराय आसात सोम्या म्हज्या कुटुंबाचेर दयार दाखय म्हज्या काजरी जिवितांत समस्या आसात निर्धार घेवंक हांव साथ दिना निर्धार घेता आसतना म्हाका संवसारी दृश्टींत म्हाका संसार ओडटा पूण मोगाळा जेजू तूंच म्हाका आदार दिताय तूंच म्हाका सोलोन व्हरताय तुजो आदार म्हाका गरजेचो तुजो आदार म्हाका गरजेचो तुजो आदार म्हाका गरजेचो तो सुसमी जेजू क्रिस्त आमकां मोगाळ भाव भयणीनो सांगता हांवूच तो सर्गेंत हांव देंवन आयिल्लो उंडो जो हांव सवांजेल अध्याय 6 वळ 50 आनी 1 हांवूच तो सर्गेंत हांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो म्हणटा हांवूच तो सर्गेंत हांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो म्हणटा वो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो हांवूच तो सर्गेंत हांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो जो कोण तो खाता तो ससनाक जियेतलो जो हांव सवांजेल अध्याय 1 वळ 29 जुवान म्हळें पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती आमचे म्हजे आनी तुमचे पाप काडटा जो सवांजेल 1 वळ 40 आनी 8 नाथानायलाक जेजू कितें म्हणटा पळया तुका कशी म्हजी वळख म्हणून नातालायान विचारल्या वेळार जेजू नातानायलाक म्हणटा हांवें तुका पळयला हांवें तुका पळयलो आमी खंय आसूंक पुरो खंयच्या जाग्याचेर आसूंक पुरो तो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां पळयता आमकां राखता मोगाच्यानो तुमी खंय आसा जावंक पुरो जडायेचें वजें घेवन आसा जावंक पुरो जडायेचें वजें घेवन आयल्या जावंक पुरो तुका बोगसूंक जाय तुका बोगसणें जाय जावंक पुरो तुका तो केदीस सांडिसो ना जेजू म्हणटे आसा हांवें तुका पळयलां हांवें तुका पळयलां हांवें तुका पळयलां आनी तो पळयते आसा जेजू तुका पळोवन आसा जेजू तुका पळोवन आसा जेजू तुजें काळीज पळोवन आसा जेजू तुजें जिवीत पळोवन आसा दोनी हात ताजे मुखार वयर उबार दोनी हात ताजे मुखार वयर उबार आनी तो तुका जाय आसलें सगळें दिता ताजी स्तुती कर ताका आराधन कर रायांच्या रायाक आराधन कर तो तुका खंयच्याय रितीने सोड घालिना जीवन जेजूक आराधन कर सडवंदराक आराधन कर जिविताच्या जरीक आराधन कर आमच्या सोम्याक तूं आराधन कर तोच जेजू आमी केदळा आराधन करता ताका वंदिता तेन्ना आमकां खंडीत जावन तो सोड घालिना तोच खरो जेजू आमचे समोर आसा या सक्रामेंतान तो हजर आसा खरोच तो जिवो आसा खरोच तो जिवो आसा तो तुका आज आपडोवंक आशेवन आसा मोगाळ भाव भयणीनो तुज्या काळजांत येवंक आशेवन आसा तुज्या जिविताची जर जावन आसा समारिया स्त्रीची तान बगल्लो तो जेजू तुका पळयते आसा जैर आसा घरा गेल्लो जेजू तो तुका पळयोन आसा जैराच्या दुवेक जिवंत केल्लो तो जेजू तुका पळोवन आसा दोनी हात ताजे मुखार उबार स्तुती कर कंटिन्युअस ताजी स्तुती कर ताका अर्गांदी स्तुती कर ताका अर्गांदी ताजे मुखार आमचे सगळे जिवीत ताज्या पवित्र हातांत समर्पण दी स्तुती ताका पदवी ताका स्तुती ताका पदवी ताका तोच आमचो सडवंदार सोमी जेजू क्रिस्त त्या सोमी जेजू क्रिस्ताक आमी होगोळशिया अर्गां दिवया ओगळप दिवया तोच जेजू क्रिस्त आमकां राखता सांबाळता पोसता
ह्या जेजूक आमचेच जिवीत आमी समर्पण दिवया. दुनियांत आमचे उबारया आनी जेजूची आराधना करया. ताजे मुखार रावया. तीच देवाची शेळी मनशा कुळाचे पाप काडटा ती. आमची पिडा ताणे गुण केल्या. ताचेर आमी केदाळा समर्पण दिता. हर एका पिडेन तो आमकां पयस करता. आमची अस्खत काय तो पयस करता. आमची पिडा आमची अस्खत काय ताणे ताचेर घेतल्या. आमचे उणेपण ताणे ताचेर घेतला. हर एकल्याक तो म्हणटा सागी म्हज्या पुता म्हज्या दुवे तूं भिये नाका. म्हज्या पुता म्हज्या दुवे तूं भिये नाका. तूं भिये नाका. हांव तुजो जेजू. हांव तुजो समी. हांव तुजो सडबोंदार. हांव तुका मेळोंक आयलां. ह्या सक्रामेंतांत हांव तुका मेळोंक आयलां. हांव तुका मेळोंक आयलां. पश्चातापाच्या काळजांत आमी ताका उलो मारया. तूं म्हजें जावन आसाय. तूं म्हजो जावन आसाय. तूं आमकां म्हणते आसा. तूं आमकां म्हणते आसा. खंयच्याय खंतींत खंयच्याय बांद पासांत तूं आसलाय तर जाल्यार सोडून वच. तोच जेजू खंयच्याय आमी देवसराच्या अधीन आसा अधिकारान आसा. तो आमकां ताच्या अमोलीक रक्तान धुवन आसा. जेजूचें भगवंत रगत जण एकल्याक ताच्या जिवितांत वळोवन येते आसा. जेजूचें भगवंत रगत आमकां नितळ करते आसा. जेजू आमकां सगळ्यांक नितळ करते आसा. ताच्या रक्तांत आमकां धुवन काडन आसा. त्या रक्तांत आमकां सडवून आसा. आमी नितळ जाता. नितळ आसा. त्याच पवित्र रक्ताक जण एकल्याक नितळ करते आसा. मोगाळ भाव भयणीनो ताकाच आमी अर्गां दिवया. ओगलाप दिया. ताका आमी आराधना करया. फादर वी अडोर यू. lay our lives before you. How we love you. कसो तुजो मोग करूंक हांव आशेता. त्यास बापाक पुताक आमी आराधना करया. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. सगळे जेजूक आमी समर्पण दिवया. आराधना करया. या वेळार खंयच्याय देवसराचे पदवेन तावन आमी आसाव ताका आमी आराधना करया. आमगे समर्पण दिवया आनी म्हणया जीजस वी अडोर यू. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus.
आराधन करिया मोगल भाव भयणीनो. Jesus, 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 Jesus. मत्तेवाचो सुवांजेल अध्याय 4 वर्स 10 म्हणटा, सलांग असो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पर तुझ्या देवाक आराधन कर. सर्वेस्पराक तुझ्या देवाक आराधन कर. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तुझ्या सम्या सडवंदराचे आराधन कर. पवित्रात्म्याक आराधन कर. तुझ्या जेजू सडवंदराची आराधन कर. आराधन करता आसतना सर्व सोडका तुका लाभतली. सर्व पातकांतले तूं पयस वेतलें. कीर्तन 140:2 वोळ 7 म्हणटा, म्हाका भायर काड, बंद पासांतले म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. त्या सोमयाक आमी केदाळा आराधन करता. सोमयाक केदाळा आमी निरंतरी आराधन करता. तो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां सर्व बंद पासांतले आमकां राखता, सांबाळटा. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Hallelujah. जल्मा दिसा बाबतीनं आमच्या लागीं मागणे विचारतात. ब्लेज मतायास, जॅनेट डिसोजा 25वो जल्मा दीस आचरण करच्या वक्ता हेराल हेझल डिसोजा खातीर मागोवंक आशेता. तशेंच व्रिटा अनिता वास बारेन 80 वर्साचो जल्मा दीस आचरण करता गॉडफ्रे मेनेजस सुंटी कपातावन. जल्मा दिसाक बाबतीन देवाकर गांदिता डॅरल डिसोजा. जिवितान मेळ्ळ्या सर्व बेसांवा खातीर जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता नितेश रेबेल्लो. तशेंच वायलेट स्टीफन डायस. तुमकां सर्वांक जल्मा दिसाचे रास उल्हास पाठयता आसतना देव तुमचेर दराळ आशिर्वादां वचूं दी म्हणून आमी विशेशतरान मागता. खाजरोसो दीस आचरण करच्या वक्ता आमचे लागीं मागणें विचारता. 40th वेडिंग एनिवर्सरी मार्क आनी थेरेजा पिंटो ऑस्पेट टावन. तुमच्या काजरी दिसाचो उगडास काडून देवाक आमी अर्गां दिता आनी तुमच्या खातीर आनी तुमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता. देवाक अर्गां दिवन आमच्या लागीं मागणें विचारतात. जॉकिम क्लारा डिसोजा आनी कुटुंब बोंदेल टावन, बेनेडिक्टा पिंटो मोडेंतार टावन,
आर्नोल्ड सविता मोतेरो आणि कुटुंब, जॉन पायस खिरे, ॲडल पिंटो विजय, Sailesh and Crystal D'Souza, Dubai, Nitin Dias, Ashwant Samuel, मेळ्ळ्या सर्व बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिता. रोनाल्ड सल्डाना खारखळा 20th 20वो जल्मदीस आचरण करच्या वक्ता देवाक अर्गां दिता. डॅनिका मातारो सरबेला हांचो 100 सक्सेसफुल शोज जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. फ्लोरा डिसोजा जेजूच्या पवित्र काळजाक देवाक अर्गां दिता. पायस फॅमिली किरेम, एमी रिटा डिसोजा, आवर लेडी ऑफ लूर्ड्स मरयेक मान करता आनी अर्गां दिता. किडनी स्टोन ऑपरेशन नासतनाच भायर गेल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. फ्लोरी डिसोजा, तशेंच जोसेफ रोजारियो आनी कुटुंब फेर्मुदे देवाक अर्गां दिता. आमच्या लागीं विशेष मागणे विचारतात. निनी मोन आपल्या आवय खातीर, लिसी बऱ्या भलायके खातीर मागणे विचारता. तशेंच बरी भलायके खातीर मागणे विचारता. लुइजा मतायस शंकर शक्तीनगर तावन, लुइजा मतायस तेजे इंटेन्शना खातीर मागोवंक आमचे लागीं विचारता. बऱ्या भलायके खातीर रॉयस्टन डिसोजा पक्षिकेरे, बरें काम मेळच्या खातीर अनिल मेनेजस आमचे लागीं मागणे विचारता. कॅनडा वचून बऱ्या तरान शिकोवंक तांकां परमीट मेळच्या खातीर प्रीती डिसोजा आमचे लागीं मागणे विचारता. बऱ्या भलायके खातीर मागणे विचारता. अनिता तावरो वडाला तावन, रिचर्ड नोरोना बरी भलायकी मेळच्या खातीर आमच्या लागीं मागणे विचारता. तशेंच IELTS एग्जामांत बरे मार्क्स मेळच्या खातीर मागणे विचारता. प्रीती डिसोजा. सरिल्ल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमी विशेष तरान मागया. सोल ऑफ बिरजोसी जोसेफ केटंजन कुवेट तावन, सोल्स ऑफ रॉड्रिगस फॅमिली राया गोवा, soul of Edward and Celine Pereira Katpadi, soul of Lawrence and Celine D'Souza Katpadi, soul of S.N. Pinto Beltangadi, soul of Antoinette Joseph Katanjan Kuwait, soul of Samson D'Souza Brahmawar, soul of Dennis and Eugene Pinto Shaktinagar, soul of Natalia Rodriguez, soul of Grecian Joseph Norona, for all the souls of Grishma Florence Norona Sakutma Town, souls in purgatory Mizdita Peter and Priscilla, departed souls of Ida Desas family, for all the departed souls in Cyprian Desas family, soul of Louis and Zephyrin D'Souza, 5व्या वर्साचो उगडास काडन मेजदिता Cecilia Lobo Putturu, soul of Francis Alex D'Souza, आणि departed souls in the family of Emi Rita D'Souza. ससनाचो विशय तांकां आमी मागया आनी ह्या सर्व इराद्या खातीर देवा लागीं सक्रामेंत आसलेल्या जेजू लागीं विशेष तरान मागया आनी दिम मोडून त्या सक्रामेंत आसलेल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी घेवया.
प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. म्हजें नांव वॅरॉन. हांव कारकोल क्रिस्त्राय फिरगजिसो. हांव देवाक अर्घ दिवंक आशेतां. म्हाका फर्स्ट PUCचे एग्जामान बरे मार्क्स मेळ्ळ्याक Very good. आनी तशेंच म्हाका सेकंड PUCंत आशिल्ले बॅचेंत हांव सिलेक्ट जाल्ल्याक हांव देवाक अर्घ दितां. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. म्हजें नांव अनिल कुटिना. हांव केलाराय निर्मार्ग फिरगेचे जावन आयला. हांव देवाक अर्घान दिवंक खुशी व्हरतां. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पुतान MBBS फायनल इयरान 71% मार्क्स काडून पास जाल्ल्या पासून. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान तुका जेसो होगळाव तुका जेसो केदाळे हांगासर विनवण्याचो सांजो जावन केदाळे मागणें करताय न्ही. वय हांव विनवण्याचो सांजो जावन आसा. आनी म्हज्या पुतानी स्पेशली ताची एग्जाम जाताना लास्ट मंथांत म्हाका सांगिल्लें म्हज्या पासून प्रत्येक जावन माग म्हणून. हांव सदांय हांगासर आयिल्ल्या वेळार त्या सकयल्या एडोरेशन सेंटरांत वचून ताचे पासून प्रत्येक जावन हांवें मागिल्लें. म्हळ्यार 16 पेपर्स तांकां आसली. मस्त कश्ट आसा डॅडी म्हणटलो. पूण जाल्यारय ताणें बऱ्या मार्क्सांनी उत्तीर्ण जाल्ल्या पासून म्हाका मस्त संतोश भोगता. आनी त्या वर्त्या देवान केल्ले आशिर्वादीत केल्ल्या पासून हांव ताका काळजांत हांव अर्गां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. म्हजें नांव जॉयस. हांव पांगडा पिरगजेची. पोरच्या दिसा सांजेर फुलां काडटाना 2 पांट्याच्या मदकात झाडाच्या एक कांडेराचें पील बरें करून रावंड करून बसयल्लें. तें म्हाका गुर्तून नासलें. हांव फुलां काडटाना तें दिसनासलें जाल्यार म्हाका देवान दाखोवन दिल्ल्या खातीर देवाक हांव काळजांत हांव देवाक जावं अर्गान होगळाव. अर्गां जेसू. अर्गान जेसो. होगलाब जेसू. होगलाब जेसो. स्तुती जेसू. स्तुती जेसो. म्हजें नांव अनिता. हांव अरवा पिरगजेची. आज आमची वनी आयिल्ल्या त्या दीस माडी येता न्हू माडी पडली तिच्या पाटीर हांगा फाटल्यान माथ्यार मार जाल्लो आनी पाटीन मोतीर नातली. मोतीरच नातली. मोतीर. सगळे पाटीचे गाण्याचे शिरो सगळे हाल्ले वय. आनी मोडले. एक हप्तो ती मोतीर नातली. ICUंत आशिल्ली. हे मस्त सिरियस असली आनी हांगा मुलकी हांगा फोन कर आबू पाद्र्यापाक अनिल पाद्र्यापाक तशें विनवण्याच्या सांद्यांक पुरा फोन कर हांगा मागोवंक सांगलें. आजापान म्हणले बरी देवाक आमकां वनी फाटी दिली. हांवी मागोवन हाडली. तांच्या भुरग्यांक हांवय फाटी दी जेसू म्हणून तें भावो केलें. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. Praise the Lord. आनी ती आमच्या मदें आसा तत्त संतोश आमकां. Praise. हें आजा पुत्तू देवान दिल्लें आमकां. हांव सदांच अर्गां दितां. सगळें मागुल्लें आमकां देव दिता. केदीस आमचो हात सोडिना. म्हाकाय म्हज्या कुटुंबान ती मस्त बरेंपण केलां आनी धन्य देवाक अर्गां दितां. सदांच आमच्या वनयेक राखल्या बसत आनी 1 वर्स 1 म्हयनो आजीक जालो आयच्या दिसा. आज हांगा येवंक फोव केलें धन्य देवान तिका साक्ष दिवंक. हांव ताका जेजूक अर्गां दितां. आराधन करतां. आराधन करता. Praise the Lord. Hallelujah. हे 2 शब्द सांग पळया. हे व्हडली माडी कितली जड आसता वयरतान पडटा सांग कितली. अर्गां तुका जेसू होगळाव तुका जेसू जय जय जेसू. अर्गां तुका समियान जेसू. होगळाव तुका समियान जेसू. वंदन तुका जेसू. म्हजें नांव तेरेसा सेक्वेरा पेडमध्ये पिरगजीचे. म्हजें कितें साक्षी म्हळ्यार म्हज्या एका उज्याक लग्गी वच जोरान उलय मायकार. म्हज्या उज्या पांयेक एक दंबरगणीच्या वयर आतां तितल्यान उंच सुवातेर म्हाका दूख पोडापोड आनी साबुरल्या बरें जातालें मुयल्या बरें जातालें पोडापोड आनी म्हाका सुसूंक नासलें. 2 म्हयने म्हणसर हांवें म्हळ्यार म्हजें लागें सुसून येयलें. तशें मागीर हांव हांगाचे मागणें आनी पुरो सकाळचें मागणें मीस आनी बरें कशें पोर आराधन तिनवान ती पळय हांव जेजू लागीं ती मागतालीं जेजू म्हाका गुण कर म्हणून. जाल्यार 2 म्हयने सुसले कोणाड घरा सांगून हांव पुताडे सांगून सोंड्या सांगून मागीर लास्ट म्हणजे सोन्या म्हणालें घाल दुकान ना म्हणजे पांय दूख म्हणून सांगलें. तर डॉक्टर वचोंक ना हांव डॉक्टर वचूंक ना. मागीर एक 2.5 म्हयन्या उपरांत शुगराक म्हणून डॉक्टर वचूंक घालें. थंय गेले मागीर डॉक्टर सांगलें. मागीर डॉक्टर म्हाका 1 म्हयन्याच्यो गुळयो दिल्यो. जाल्यार तांचो कांय सुमार जावना. ताजे उपरांत पडते ना दुसऱ्या टॅबलेटां बरोवन दिली जाल्यार सुमार जावना. मागीर म्हाका पळोवन 15 दिसां पयलीं अनिल पाद्र्याक बसयल्लो आराधन वचून टायमार. तेन्ना ताणें सांगलें एका बायला मिस्टेक म्हळ्यार दोंबरागणीच्या वयर शिरांच्या पेट्यांची वळवळटा म्हणून. तशें आतां पोर पट्टेन सुमार आयिल्लें. तशें ताज्या बरोबर आबू बाजावणें सांगलें म्हज्या दावा पांय की तशें स्कीन एलर्जी आसा ती वळवळ्यो करता म्हणून. ताच्या उपरांत 1-2-3 दिसां उपरांत म्हज्या दोनूय पांयांची म्हळ्यार दूख दोनूय पांयांची म्हजी गूण जाली
देखून हांव धन्यान देवा हर गायता हर गान तुका जेसू होगलाप तुका जेसू जय जय जेसू हालेलुया होसाना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A37 A37. संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हरसिता आमचे तुवे वतुल्या सर्देया पासून अर्गा मेटयता दिनवाशी काळजा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजूच्या स्पर्श वरवीं कुर्डो पळोवंक शकता. मनशाक पिडा येवची स्वाभाविक. आजकाल विज्ञानांत इतली प्रगती जाल्या की हर एका पिडेक वखद आसा. पूण हर एक पिडा आमकां गूण करच्या खातीर वखदाक सोदून काडिल्लें आसा आनी पिडा गूण करूंक तें शकता. पूण थोडे फावटी कसलेंय वखद जावंक पुरो आमकां देवाचेर बोवार्थ आनी बरवसो ना तर ती पिडा गूण जावंक सादत ना. आज आमकां मंजलांत पळयता आसतना बार्तेमेवसो उदाहरण दिवन आमी आमच्या बावर्तांत कशें जियेजय की म्हणल्यार आमकां पळोवंक मेळटा. त्या बावर्तांत आमी सुकल्याव देवाचेर भरवसो करूंक आमी फाटीं सरल्याव तर त्याच सुमये जेजूचें बोगसाणें आमी आतां मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसोत बगे हांव सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा आमचो संसार तुज्या मंडवळी प्रमाणे चलोवन तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुज्या पवित्र सभेक सवस्थकायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं. हो संतोष भोगोवंक आमकां निर्मी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पेद्रून बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भोव मोगाचेनो नवेच जल्माल्ल्या बाळका बरी अपोटो आत्मीक दुदाक मात्र तुमी लायल्या. अशें बचेवेची जिणयेन तुमी वाडटल्यात. निजा की सुमी कितलो दयाळ म्हूण तुमीच आतां बगून जाणात. तर आतां लागीं सरा तोच तो जिवांत फातर मनशांनी उपकारना म्हणून काडून उडयलोलो पूण देवान मलादीक म्हूण विसरून काडलोलो. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देवाक म्हणटा तसले आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मरिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र येजाक वर्ग तुमी जायचय. पूण तुमी विसरून काडलेली परजा रायाळ येजाक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गजयजय म्हूण ताणें तुमकां विसल्यांत.
आधी तुम्ही एक फर्जा नाही असल्यात पूण आता तुम्ही देवाची फर्जा जाल्यात. आधी तुम्ही खाकोळच जोडूंक नासली पूण आता तुमकां खाकोळतो मेळ्ळ्या. मोगाच्यानो तुमचे लागीं हांव प्रार्थिता, परगावी आनी यात्रेक मनीस तुम्ही देखून आत्म्याचेर झूज म्हणटेल्या कुडीच्या ओढण्या तावन अलग रावा. हेर जातीच्या मध्ये तुमची जिणी आक्षेपावीन जावं अशें तुमकां ती आतां खोटी म्हूण लेखून तुमचे विरोध उलयता जाल्यार सोमी येतलो त्या दिसा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवंक पावतली. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक संतोषाची गितां गावून देवा मुखार येया. संतोषाची गितां गावन देवा मुखार येया. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ये पृथ्वे, उल्हासान ताची सेवा कर. संतोषाची गितां गावून ये ताचे समोर. संतोषाची गितां गावून देवा मुखार येया. सर्वेस परस्तू देव म्हूण जाणा जाया, तो आमचो रचणार, आमी ताची जावन आसाव. वय आमी ताचो लोक, ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. संतोषाची गितां गावून देवा मुखार येया. वखाण स्तुतये सोवे ताच्या मंदिराच्या दरवटांतल्यान, अर्गां गितां सोवे ताच्या आंगणान भितर सरा. ताचो उपकार मांदा, ताचे नांव हरसिया. संतोषाची गितां गावून देवा मुखार येया. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताची कृत्यां युगायुगांतराक, ताचे विश्वासीपण संततीचे संततेक बळटा. संतोषाची गितां गावून देवा मुखार येया. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सुमी, जो कोण म्हजो पटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते वरे परगटचे खातीर म्हजे मोठ आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. जेजू आनी ताचे शिस एरिकोक येवन पावले. उपरांत एरिकोतावन आपल्या शिसां सांगाता तो भायर सरन वेताना लोकांचो व्हड एक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तेमेव नांवाचो एक कुर्डो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो. नाजरेताचो जेजू त्या वाटेन येता म्हणून आयकतस दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर म्हणून व्हडल्या थाळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. साबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून बेस्तायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या थाळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. सीस कुर्ड्याक आपण म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलो काडून उडयलो आनी सटकन उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताच्या लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या बाबार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणा ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजूच्या स्पर्शा वरवीं कुर्ड्याक दिश्ट मेळटा. आमी वंजालांत आयकलें, तिमेवाचो पूत बार्तमेव कश्टांत आसलो, संकश्टांत आसलो. कित्याक? ताका दिश्ट नासली. तो कितेंच संवसारार पळोवंक सकनासलो. संवसाराची सर्व बरी मौल्यांत तो पळोवंक देखूंक सकनासलो. तरी पूण जेजूक ताज्या आंतरीक दृश्टीन तो पळोवंक, तशेंच आपडूंक, तशेंच स्पर्श करूंक शकता. पूण ताजे थंय तो एक घट बाबर्थ आसलो आनी तो बाबर्थ ताका
जेजूक अट्रॅक्ट करता, आकर्षित करता. त्या व्हडल्या थाळ्यान तो बोमारता, दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव, म्हजी काकलूत कर. पळया केदाळ आमच्या दृढ बरवसो आसा, पात्यणी आसा, बाबर्थ आसा. कसल्याच परिस्थितीचेर कोणायकी आमी आमचे थंय आकर्षित करूंक साध्य. त्या बार्तिमेवान जेजूक आकर्षित केलो. कित्याक दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव म्हण तो व्हडल्या व्हडल्या ताळ्यान बोब मारन ताका आपोवंक लागलो. अपोस्तलांनी पळय ताजे लागीं कशें सांगलें, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपोवन आसा. केदाळे आमच्या जिवितांत असलें घडीत घडलांगी. आमी जेजूक व्हडल्यान बोब मारन आपयलांगी. थोडे फावटी एक अपुरबायेची नामान मरी आमकां म्हणत जायतर जाल्यार आमच्या तोंडांतली ती शब्द भायर येनात. आमचे बाबा म्हणटा आसतना आमच्या तोंडांतले शब्द भायर येनात. पूण वो बार्तिमेव जेजूचेर बावार्थान आनी बरवशान बोब मारन ताका आपयता आनी तो ताचे लागीं येता. आयिल्लो जेजू ताजो बावार्थ पळोवन ताका दिश्ट दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत साबार संगती घडटात, पूण आमी साबार मागणें करता. ती मागण्यांत आमी खंयच्या रितीन बावार्थान बरवशान ताजे लागीं येता. आज बार्तिमेव आमकां इतलें व्हडतें उदाहरण दिवंक शकता. केदाळ आमी निरंतर ताजे थंय बरवशान पातयेणेन ताजे लागीं येता. या ताका आमी उडास करता. तो बावार्थ आनी बरवसो आमकां हर एक आमच्या कश्टां आकांतांतावन आमकां पयस करूंक शकता म्हणल्यार आमी पळोवन घेतलें. आमी साबार संगती करता जाल्यार, मागणें करता जाल्यार तो बावार्थ उणें आसा, बावार्थ ना तें आमी मागणें करचें व्यर्थ. बावार्थ म्हणजे संपूर्ण तरान आमी ताचेर पाथ येवचें. बार्तिमेव संपूर्ण तरान आपणाकच ताच्या मुखार सरपडटा आनी ताका समर्पण दिता. समर्पण दिल्लो बार्तिमेव जेजू तावन दिश्ट घेवंक शकता. जेजू तावन दिश्ट घेता आनी जेजूचो महिमा गावंक या ताका उल्हास येता आनी तो मुखार सरता. धैर्य केवल पातयेणी आमकां दिवंक शकता. असाध्य आशिल्लें साध्य करून दाखयता. जेजू आपणाक दिश्ट दिवंक शकता म्हणलें धैर्य ताचे थंय उपजता आनी तशेंच जाता. आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेंत मोगाळ भाव भयणीनो, आमी धैर्यादीक जाया. तर कशें कुरड्याक दिश्ट मेळटा तशें आमच्या जिवितांत आमी विसारलें सगळें आमकां तो जेजू वदाकसून दिता म्हणलें बावार्थांनी बरवशान आमी पातयेवन घेवया. गीत नंबर C21 C11. वाईन हाडून आयल्या स्वीकार कर बाबा. सर्वेस भ्रष्टाचार स्वीकार कर बापा. किरकोळ काळजा आमची बापा. कृपा तुझ्या भुरग्यांक आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाय म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या राख्या पयस सभेच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या कनवळ्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवांचो हुंडो आनी दाकांचो सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालताय. ताचे वरवीं हे आमच्या भक्तीचें इनाम सर्गार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो.
आमचे काळजां उबारुया सर्वेस्परा सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत ससनाचें आपल्या महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता दरबारांचो सर्वेस पोरतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर मी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें वंडो घेतलो तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या आसेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आसेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससनीक खराचें हें रगत पातकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा खरात Bavarta so good purgatoria Jesu melo Jesu जीवन झाला Jesu नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मै भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो बुंडो आनी सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक त्या प्रथमेचेर विस्तलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तेका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर मी मागता ओंकार मरिये देवाचे माया सांगती भगवान दंदता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दयेकून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानत रक्तेल्यांत आमकां तुज्या उदार काकुळती सरपातकांतली सुटय
आणि सर्व आकांतांतले वाटाय. तुझ्या राजवडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे असो. माया मोगसून एक कोर्जगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमची सवय आसो. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुतकर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुतकर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सभागी. सम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत सवतले आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. कितंबर E20 E20. काळजांताशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मेजूंक जावचें ना तुजे स्वरूप राखताय म्हाका सदां तूं मोगान. भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदार. जीवन मुझे धनिया कर नंद. प्रार्थया. काकुळदारा बापा, सडवण दितेल्या देण्यान तुवें आमकां दोशी केलाय. जसे या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय, तशें ह्या जेवणा वरवीं सर्गार तुज्या ससनाच्या सुखान दयेन आमकां वांटो दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दितलो सुमिया कर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. दितलो सुमिया कर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो. आनी कर्गां दितलो सुमिया कर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. कर्गां दितलो सुमिया कर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. मोगाळ पुता सोवे मोगवार मोरी आशीर्वाद आमकां. घेवन क्रिस्ताचे कृपे देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. Canvas painted by him. A unique, special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship,
adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.